नमस्कार, माझे नाव अमित करगांवकर आसा। हांव आयज खापरेश्वराचे जी प्रतिमा लायिल्ली आसा ते पावलेलो आसा। हांगाच खापरेश्वराचें देवूळ आसलें आनी आयज ही प्रतिमा लायिल्ली आसा, हार घातलेलो आसा, नाल्ल दवरलेलो आसा, विधी प्रमाणे सगळें केलेलें आसा। पण देवूळ बांदपाचें अजून कांय निश्चित ना जाल्यार म्हाका हांव ह्या अध्यक्षाक, जो खापरेश्वराच्या देवळाचो अध्यक्ष आसा एट प्रेजेंट, आणि सरकाराक सांगूंक विचारूंक सोदता की बाबा तुम्ही हे खापरेश्वराचें देवूळ बांदून दिवपाचें आसलें। हो रस्त्याचें काम चालू आसा, पण रस्त्याचें काम चालू आसून अजून पर्यंत देवळाचें कांयच चलना। हो जो आमचो लोकल आमदार आसा रोहन खंवटे, ताका विचारूंक सोदता, बाबा तूं सांगता की हे देवूळ बांदून दितलो, पण आयज अजून देवूळ बांदून दिवपाक तुमकां शकना। हे ब्रिजचें काम जाल्या उपरांत तुमी जागो निश्चित करतले काय? हो जागेचो जो हो मंदिराचो अध्यक्ष जो आसा तो कितें करता? केन्नाय देवूळ बांदून जातलें? आमच्या खापरेश्वराक केन्ना हक्काची जी देवूळ असले, हक्काची जमीन मेळटली? हेचे प्रश्न निरुत्तर आसा। आयज हांव स्पेशली हांगा येयला, खापरेश्वराचे खापरेश्वराचें दर्शन घेतलेलें आसा आनी खापरेश्वराक विचारता, बाबा तुजें हें मंदिर केन्ना रेडी जातलें? जाल्यार हेचें उत्तर म्हाका सरकारान, ह्या लोकल आमदारान रोहन खंवटेन आनी ह्या अध्यक्षान दिवपाचो अशी मागणी करता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता। धन्यवाद। खापरेश्वराचो विजय आसूं।